Rosario. येवकार एक ऑर्गनायझर म्हज्या बरोबर आसा जो खूब आवडटा आपल्या पंगडा बरोबर कोंकणी मोगी दुबय. तर एक कोंकणी मोगी दुबय मुखार वचूंक तुझ्या मनांत कसली येवजण आसा? पळय, आमी कोंकणी मोगी दुबय जे आसा जे आमी घडोवन हाडला हो पळय टॅलंट पळय दुबयन आसा हो UAE आसा जावं ते अबुधाबी सारजा आजमान उमेल कोयन रासल खेमा सगळ्यांक एकठांय करून एक आमची जी कला आसा ती भायर काडपाक. सो तेका लागून आमी हो ग्रूप घडोवन हाडला. आनी आयचो जो प्रोग्राम आसा तो आमचो न्यू टॅलंट. ओके, आज तुमी पळयतल्यात आमच्या शोआन आयज न्यू टॅलंट आमी जायतो हाडटात. सो तेका लागून आयचे सिंगींग कॉम्पिटिशन आमी धाकट्या भुरग्यांक वो जे सिंगर्स आसात दुबयन तेंकां सगळ्यांक आमी घेवन येयल्या. एक बरें दिसलें कारण हातूंत नवे आनीक आदले जे कांतारा म्हणपी तेवूय आसात. वय ज्या उद्देशी जे नवे कलाकार आसात तांकां आनीक बरें दिसतलें. सारकें, आमी सिनियर मोस्ट कलाकारां बरोबर गायलें म्हणून. सारकें सारकें तुजें. आणि तुम्ही कांतारा म्हणटलो दिसता वय फोर्स केलो म्हणटच एक वय ताणें फोर्स केला हे म्हणू लागले म्हाका कितें तरी एक कांतार म्हूण. तर आमचो जो स्वर्गेस्त आल्फ्रेडोस बाबाचें एक कांतार म्हणटलो हांव. आनी जशेंच आमच्या बरोबर सिंगर्स आसा हिंगासर म्हजे सांगाती तशें लुट्स बाय आनी जॅरी बाब तेंच्या आनी एक न्यू टॅलंट आमी जें दुबय सोदून काडलां तेजे बरें हांव एक डुएट म्हणटलो. नमस्कार. आयच्या माणका मतीं कार्यावळींत तुमकां समेस्तांक माये मोगाचो आनी उर्बे उरीत येवकार. आयज आमी परत एक पावट CV हॉटेलांत आसात आनी हांगासर गॅलरींत बसून आमी थोडी भासाभास करपाचो प्रयत्न करतात. म्हजे बरोबर म्हजो एक दुबयचो इश्ट रोजारियो दे सिओली आसा. आमी ताच्या लक्षांत थोडी भासाभास करून ताचो ह्या गांवांत जो कितें वावर आसा तियात्राच्या मळार तो कसो वावुरता हें आमी जाणून घेवया. रोजारियो आयच्या माणका मतीं कार्यावळींत तुका येवकार. देव बरें करूं दिवं तुमकां. रोजारियो तुजो गोंयांत आसतनाय तूं तियात्र थोडे भोव नाचतालो. वय, म्हाका दिसता आमी गोंयच्यान सुरवात करून मागीर दुबय आयल्यार कशें. वय सारकें तुजें. थोडो तुजो शिवोलेचो वावर. म्हजी तियात्राची जर्नी म्हणटा ती कोमेस जाली आमचो शिवोलेचो एक भुरगो बाब कारशॉल म्हणून हेज्या तियात्रान. जायते तियात्र आमी हिमेश्वराचेर पयले केलेत. तशेंच मागीर एक दीस हांव इगोजेन एक पार्ट करतना तेणें म्हाका पळयलो आनी आपल्या तियात्रान मागीर तेणें म्हाका घातलो. थंयसरल्यान हांवें पळय स्टार्ट केली. मागीर हांव कॉलेजीन आसतना आमचो पोरेचो बाब ब्रास देपार म्हणून तेच्या तियात्रान हांव रावणाक नाचलो आनी मागीर थोड्याच तेंपान हांव कामार बिजी उरलो आनी मागीर कामारतान हांव आवट एन आवट दुबय पावलो. मागीर पळय आमी कितें करुया, ह्या खिणांत जे तियात्र तूं न्हेसला तांचे पयली चिमटे मारुया. हांव ब्रास दे पयलो कारशालाचे पळय तियात्र नाचतालो तेन्ना तेजे तियात्र हांवें म्हाका उगडास आसा इनाम म्हणून तेणें एक तियात्र केल्लो. तेतून हांवें मेन हिरोची पार्ट केल्ली आनी तो बरो जालो म्हणून जायत्या लोकांनी म्हाका शाबासकी दिली. तशेंच जेन्ना हांव ब्रास देपाराक नाचतालो तेज्या तियात्रान हांव मेन रोल करतालो आनी दोन कांतारां हांवें तेज्या तियात्रान म्हणलेलीं आनी ओपनिंग कोरसूय हांवें म्हणलेलो कारशालाच्या तियात्रान.
मागीर त्या उपरांत पळय दुबय येयलो. दुबय येयलो तेन्ना म्हाका बरें हॉटेलांनी हांव काम करतालो, म्हणटच 2-3 हॉटेलांनी दुबय हांवें काम केलां. म्हणटच थर्सडेचो म्हाका टायम मेळनासलो, जायते तियात्र जातालेत. मागीर हांवें हॉटेल सोडून हांव जेन्ना कंपनीन लागलो तेन्ना हांवें स्टार्ट केलें तियात्रान नाचपाचें. कित्याक थर्सडे फ्रायडे थर्सडे बेगीन येतालो घरा, फ्रायडे ऑफ आनी सॅटरडे ऑफ आसता, म्हणटच म्हाका भरपूर टायम मेळतालो, प्रॅक्टिसींग वचपाक टायम मेळतालो. आनी दुबयन म्हाका पयलोच तियात्रान बाब एबी लुईसान घातलो, ताजो तियात मनीस मनशाचो भिकारी म्हणून. आनी त्या तियात्रान थंय म्हाका मागीर खूब हांवें म्युजिकल शो नाचलां बाब गॅबी दे चांदोराचो. मागीर जायत्या तियात्रांनी कांतारान म्हणल्यान दुबयच्या शारान, तशेंच शारजा आनी जायते तियात आमी इगोजेन कोत्ता. बाई नविता म्हणून आमचे हिंगासर आसा, ते जायते तियात बरयता. आनी आतां आमचो 21 ऑगस्टाचे तियात जावपाचो आसा, तेतूनय हांव पायचो रोल करतां. वा वा वा. रोझारियो, एक ह्या वेळार म्हाका उगडास येता, जेन्ना तूं हिरोची भुमिका जेन्ना तूं गोंयांत तुवें सांगला ते भशेन गोंयांत कोत्तालो, ब्रास दे पारा हाच्या तियात्रांत तूं नेसला, थंय तुका लोकांचो प्रतिसादाचेर तुज्या मनाक कितें दिसलें की आपणें आनीक तियात्र नेसचें काय? हय, म्हाका खूब जाण आपोवंक येताले तियात्रान आपल्या नाचताय काय म्हणून. आनी हांव कांतारा म्हणोंक वेतालो गांवाच्या बार्देस शारान, सगळ्याक म्हाका आपयताले कांतारा म्हणोंक. तशेंच परी आल्दोना, म्हापसा, मोरजे शारान, अंजुना, जायत्या शारांनी हांवें तियात्रान कांतारा म्हणल्यान. आनी मागीर म्हज्या भावांनी तियात्र बरयल्यात, मायकल देशिवली, तेणेंनी तियात्र बरयलो, तेज्याय तियात्रान हांव नाचलो आनी कांतारांय म्हणटालो. म्हणटच म्हाका तियात्रान पार्ट करपाची आनी कांतारा म्हणपाची चड गोस. तुवें पयलेंच कांतार म्हटलां ताचो तुका उगडास आसा? पयलेंच तियात्रान पयलोच हांवें तियात्रान कांतार म्हणलेलें ब्रास देपाराच्या. आनी तें जावन आसलें कांतार एक अस्तोरेचे वयर, तें म्हाका सारको उगडास आसा. त्या वेळार आनी त्या काळार जेन्ना तूं कांतार म्हणटालो ती तूं सोलोच म्हणटालो काय दुयार दुओ जावं ट्रियो हातून वांटो घेतालो? चडशें हांवें सोलो म्हणल्यात आनी डुएटां म्हणल्यान, हें म्हणल्यार थोडीं म्हणल्यान, बट चडशें सोलो म्हणल्यात. जेन्ना हांव दुबयन येयलो तेन्ना दुबय त्रियोक हांवें दोन तियात्रान दुबय त्रियोक हांवें कांतारां म्हणल्यान. बाब एडविन डिकॉस्टाचे तो बरयतालो आनी तेन्ना तांकां एकलो कोण मनीस नासलो, तेन्ना हांवें तांकां दोन तियात्रान कांतारां म्हणल्यान त्रियोक तांच्या बरोबर. वय तांच्या बरोबर जेन्ना तो कांतारो म्हणटालो तांकां एक वेगळी फेम आसा, तांची तुस्त वेगळे पद्दतीन जाता. तर जेन्ना तूं तांच्या मदें मिसळ जालो तेन्ना लोकांचो तुका कसो प्रतिसाद मेळतालो? तेन्ना म्हाका जायत्या लोकांनी वाकाणलो, कित्याक त्रियो हांवें ह्या गांवांत म्हणोंक नासलेत केन्ना. आनी जेन्ना हांवें त्रियो म्हणलें चड करून एडविन बाबाची, तेजें बरोवप खूब व्हडलें. आनी जेन्ना हांवें ते कांतार म्हणलें म्हाका खूब लोकांनी खूब वाकाणलो आनी म्हणू लागलेत की तूं त्या त्रियोन फीट जाताय म्हणून. आनी एडविन बाबान म्हाका जायतो तेको दिलो, एडविन डिकॉस्टा बाबा. हय, आनी म्हाका दिसता आमचे जे ऑडियन्स आसात अशें जेन्ना कितें जाता आनी नवो आर्टिस्ट खंयच्याय एका ग्रुपाक जॉयन जाता तेन्ना ताका सोडिनात. हय, जावं तें गोंयां जावं तें दुबय खंय वच, लोक उखलून धरता, लोक ताळयो मारून ताका येवकार दिता, तोखणायेचीं थापटां मारता. रोझारियो, आनीक एक तुजे भितर जे गूण आसात ते कला जी एक्टींग करपाचे. तर एक्टिंगेचेर आमी आतां दुबय शहरांत आयल्यात, म्हणटच दुबयचे तुजे तियात्रान ज्यो भुमिका, कसल्यो भुमिका तूं करता हाचेर? चडश्यो म्हाका आतां ह्या हालीं पळय हांवें पार्ट केल्या ती हांव चडसो पायचो रोल करतां. आनी हे म्हाका चडसो भाडकराचो रोल वो कितें, कित्याक ते म्हणटात तुजो वॉयस पळय जो आसा तो अर्ले पार्टीक सोंपता म्हणून, बेज वॉयस. हय, आनी चड करून हांव भाडकराच्यो वो ना जाल्यार एक कडक पांय ना जाल्यार एक यु नो एक कोणें एगेन्स्ट आसता तो रोल म्हाका दितात. ते विलन टायप म्हणोंक जायना, म्हणल्यार एक आडकोड हाडटा तसलें, कित्याक ते म्हणटात तसली पार्ट तुका बरी सोंपता.
आतां पासून हांव एक पळय याद करता आमी आनी थोड्या दिसांनी जावपाचो आसा तेतून पासून म्हाका एक गिरेस्त मनशाची पाट दिल्या म्हाका. आतां एक हांव जंप मारतां उडी मारून कांतराचेर वेतां. ह्या खिणांत आमच्या ऑडियन्साक तुवें खंयचे तरी एक कांतराच्यो चार ओळी आयकूंक दिवंकूच जाय. हांवें राफायल बाबाच्या तियात्रांत हालीं दोन तियात्रांनी काम केलां दुबयच्या शारांत. तशेंच गोंयानूय हांवें ताका काम केलां. सो त्या तियात्रांत हांवें कांतार म्हणलेलें आनी दुबय म्हणलें सारजाय म्हणलें आनी तेंच कांतार हांवें मागीर गोंयानूय म्हणलेलें ताका. देवान मनशाक संवसारान धाडून बरें पळय तें कर म्हूण सांगलां जोण एकल्याक एक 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 मत दिवूं गिन्यानान बोल्लां जायते पावट मुनीस चिंतूंक पडटा संवसारान येवन आपणें कितें केलां बरें केल्यार बरें मेवतलें अशें आदल्यांनी म्हणलां. भावाकूय नोसाय भावाची शेजाऱ्याक शेजाऱ्याची जायतीं भुरगीं आगोण उलयतात आपल्या आवय बापायशीन. खरेंच जायतीं कांतरां तुवें म्हटल्यांत आसतलीं, तुवें सांगलां ते भाशेन. हीं कांतरां चडशीं कोणें कंपोज केल्यान? हांवूय कंपोज करतां म्हजीं कांतरां, बट थोडीं कांतारां हांव जीं डुएटां हांवें फाटल्या आर्सांनी म्हणलेलें तीं म्हजो जो म्हजो एक फ्रेंड आसा जो फिल्ड तो आमी डुओ म्हणटात तो बरयता आनी सोलो चडशें हांव पळय म्हजें म्हणटा तें म्हजें हांव चडशें हांवूच बरयतां आनी त्रियो जे आसात ते एडविन बाब बरयता. गोंयांत जे तियात्र जातात गोंयांत जो प्रतिसाद मेळटा तेच बरें फुल्लेले तियात्र ह्या दुबयच्या शारांत येतात. जे भाशेन ते गोंयांत जातात तशेंच दुबय जातात अशें तुका दिसता? हांगासर मातशें दुसरें वेगळें हें दिसता. गोंयांत मातशें तियात्र पळोवंक बरें दिसता चड करून हॉलांनी. हांगासर ते भाशेन तांकां सेटअप करूंक मेळना. म्हणटच गोंयांत तांकां सेटअप करूंक स्टेज व्हडली हें सगळें तांकां सीन बरी दाखोवपाक तें मेळता. हांगासर तितलें करूंक मेळना. एक्टींग वायज कांय डिफरन्स ना, म्हणल्यार स्टेज सेटींग ताचो जो देखावो आसता तो दाखोवपाचो हेतून जायतो डिफरन्स आसता. तुका दिसता की जे भाशेन गोंयांत तियात्र जातात ते भाशेन दुबय तियात्र जावचें आनी जावचें जाल्यार कितें बदल करूंक येता? हांगासर जे पत्यात जातात तेतून मातशी स्टेज सेटींग पळय क्वॉलिटी आहा ती मातशी इम्प्रूव जावंक जाय. कित्याक लोक येता तियात्र पळयता म्हणल्यार फाटल्यान तर बॅकग्रावंड सारके ना, पड्डे सारके ना, जाल्यार लोकांकूय हें दिसता की आमी कसलो तियात्र पळोवंक येयला काय म्हणून. आनी जें कितलेंय बरें तुवें तुजी स्टेज तुजें एक्टींग जावं कितें जावं फाटल्यान तो तुका बॅकड्रॉप सारको ना वो तुजी पड्डो म्हण कांतार म्हणटना पड्डो तो सारको वयर चडना लोकांच्या स्थितीन थिंगा वयता आनी मागीर तुजें कांतार मातशें बरें जायना. ती एक क्वॉलिटी मातशी इम्प्रूव जावंक जाय. आनीक खंयचे तरी तियात्राक तुका पांचश्यां वयर असो लोक आसलेलो ज्या तियात्राक तुवें कांतार म्हणला आनीक लोकांनी ताळयो वाजयल्यात तुकाच म्हणून हांव दुसऱ्यांकूय ताळयो वाजयल्यात तेन्ना तुजी उर्बा कशी आसली? आमी जेन्ना कांतारां म्हणटा वो स्टेजीर कितें डायलॉग म्हणटा जेन्ना लोकांची पळय ती एप्लॉज पळय आमकां मेळता तितून आमची उमेद आनीक वाडटा. जशें आमी कांतार म्हणटा आमकां रिपीट हाडटात तावयो मारतात फिण्यो मारतात जिवाक बरें दिसता. कित्याक लोकांची उमेद लोकांक आवडलें म्हणून आमकां बरें दिसता आमच्या जिवाक आनी तुका म्हणोंक पासून एक उमेद शी येता. आनी ताका लागून आमी सांगता सदांच आमी तियात्राक पासून आसलेले येयल्ल्या लोकांक आमी सांगता तुमच्यो तावयो म्हणजे आमकां एक इनाम कसो म्हणून. आमकां आनी कांयच नाका, लोकांच्यो तावयो मेळल्यार आमकां जोडूच उमेद भोगता आनी तें आमी जें एक्टींग वो जें कांतार म्हणटा तें आनीक उमेदीन आमी म्हणटात लोकांच्यो तावड्यो आयकून.